जे आमी लोकांक मेळ्ळा म्हळ्यार दिवचलच्या आनी सत्तरीच्या तालुक्यांतले तर सारांश असो घेवं येता की सर्वसामान्य मनशाक चड करून जो शेतकरी आहा मायनिंग एक्टिविटी सुरवात जावन शेतकऱ्याक जो त्रास जावपाचो आहा आनी जो त्रास जाता ताका सरकार कांयच कसलोच आदार करूंक सोदना अशें लोकां कडेन आयकतकच दिसता। दुसरें म्हणल्यार जमनी मालकी हक्क जो आहा जमनीचो जो कितले वर्सां मेळूंक ना जो पुर्तुगेजांनी कितें एक आल्वारा म्हणून दिल्लो तो तांकां जो मेळूंक जाय आशिल्लो तो अजून मेरेन मेळना। मया म्हणल्यार मया कब्जिगात जाल्ल्या हेचे इवॅक्यू प्रॉपर्टीचे सोल्युशन मेळना। नवे रॅकेटां म्हणटा ती सरकारान जमनी अलॉट करून युनिवर्सिटीज म्युजियम कसले नवे प्रोजेक्ट्स हाडपाचे केल्या जे प्रोजेक्ट्सांचे इम्पॅक्ट समाजाचेर जातलो शेतीचेर जातलो लोकांचे देवळांचेर जातलो। सो बेजिकली सारांश असो की पुर्तुगेज परवडले पूण हे न्ही असो आमी सारांश घेवं येता। कित्या खातीर कित्याक जो हॅरेसमेंट आज लोकांक जाता की तूं ह्या कोर्टान वच ह्या मामलेदारा म्हऱ्या वच थंयच्यान ना जाल्यार हायकोर्टान वच हें जे आमचेच लोकांक आमचे लोकप्रतिनिधी सांगतात वो ऑफिसर सांगतात हो एक तरेचो छळ हो आनी हो जो हॅरेसमेंट हो जो बारीक मनशाक त्रास जो जाता हाजेर आवाज उठोवपाची गरज आहा आनी हांव आवाज उठोवपाचो प्रयत्न करतलो। जे म्हाका इश्यूज दिल्या ते इश्यूज प्रॉपरली शिकून ते जे एसेंब्लीन जे खंयचे म्हळ्यार फोरम आहा म्हळ्यार LAQ म्हण नाजाल्यार डिमांड्साचें डिस्कशन ह्या म्हळ्यार करेक्ट फोरमाचेर हांव हो इश्यूज रेज करपाक ट्राय करतलो। अशी ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा ती पळोवया। पूण थोडे जे इश्यूज आमी रेज केले हाजे पयलीं लायक एक कोमुंदरीचे स्कॅम आशिल्ले खंय आडवळ पार्क थंय तांचो इश्यू सॉल्व जाल्लो आहा असोच एसेंब्लीनूच इश्यू रेज केल्लो आनी ते आज थँक्यू म्हणपाक आयिल्ले म्हळ्यार हाजो अर्थ एसेंब्ली एज अ मिडियम फॉर गेटींग जस्टीस फॉर पीपल हें यशस्वी जाता। आतां हो हे दोनूय जे तालुके आहा हांगा गोंयचो नंबर 1 आनी नंबर 2 दोगूय आहात प्लस सगळे आमदार आसात ते सारके BJPचेच BJPक सारके फेविकॉलान चिकटलेले आमदार आहात। इतले आसून हांगा लोकांचो छळ इतलो जाता तो चिंतलो जाल्यार आमी साश्टींतल्यान येतात पूण आमी असले केन्ना आयकूंक ना। ही हुकूमशाही शी दिसता आनी ही हुकूमशाही हे वाठारान आसा। आतां लोक केन्ना जागृत जातले लोकांक केन्ना बदल जाय पडटलो आतां पळोवया पूण तांचे इश्यूज रेज करपाचें कर्तव्य म्हजें जाता आनी हांव तें करतलो। तुम्ही पळयतात GNH। Sword drinking in the rhythm, what you're feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm bringing in the vibe. Love, sell it, and sword, join the tribe.